Cheers, my bro. सो हे गाईज, वेलकम बॅक टू अनदर एपिसोड ऑफ मास्टिखोरगोवान्स. कशी आसात तुम्ही? देवाच्या कृपेन तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून मागता. आयज जावन आसा सांजांव, ओके. आणि पर्सनली हांव त्या सांजावांक ना, कित्याक ड्यू टू सम रिजन, पर्सनल रिजना खातीर हांव सांजांव साजरो करूंक पावलो ना. बट आमचे जे फॅमिली मेंबर्स आसा, म्हाजो जो भाव आसा एलिस्टर, आणि जो म्हाजी आनी एक फॅमिली आसा अलिशा आनी मसी, तेंच्यांनी आमकां न्हू व्हिडियोज धाडलेले आसा तेंच्या तेवटेन सांजांव कसो कितें जालो कितें पळय तो, ओके. सो तुमच्या मुखार हांव हो व्लॉग घालता. तुमी कोणी करंजायेचे लोक, पेंजीमचे लोक जे म्हाजे हो व्लॉग पळयतले खबर आसा, सांजांव सेलिब्रेट करता, तुमी कोण भितर आहा त्या व्हिडियोनी जाल्यार कॉमेंट सेक्शनान कॉमेंट करून सांगशे की आमी आसली म्हणून ब्लॉगान, कित्याक हांव पर्सनली नासलो न्हू. सो हांव आसलो जाल्यार तुमकां सगळ्यांक पर्सनली मेळटलो आसलो. सो परत एकदां तुमकां म्हणूंक सोदता, विश यू ईच एंड एवरीबडी अ व्हेरी हॅपी सांजांव. बरो साजरो केल्लो आसा, हांवें पळयला, तुमी पळया म्हाज्या वांगडा हो ब्लॉग, ओके. चला कंटिन्यू करा पळोवपाक, आनी मागीर कॉमेंट सेक्शनात कॉमेंट करून सांगा व्हिडिओ कसो आहलो पळय तो. Parabéns. ओळखार रे तू. ना तेका भितर घालशी. तुका जाय थिंगा मार रे, तुका जाय थिंगा राहुल, तुका जाय थिंगा मार. दोन्ही मार, दोन तुका रोखडो झापकून वयर चडचो पडटलो. वयर चडचो पडटलो. हा वयर हा. ओके चल चल. तुका रावताले मरे आमी, मारता बी आमी, चालू हा. ओके चल. अरे मार रे. ओय तो हात घाल तोल तुका. निघता होई. हाय द्या मजा निघता. एखादा होय हा कस्तुरी का. Viva Sanjão! Viva Sanjão! Dai, राव. बंद. कस रे आम्ही खूप ब्लॉक करता. Viva Sanjão! चल रे नंबर 2 काय पुयो थोड़ा मजा रे कोणी मात ना कोण येऊन नंबर बेस्ट हा भाई ते रावला रावला यूट्यूबर ऑफ कर
dispoșel monoia Urechi dezatrateza Muzgva stakatara koru Natoya tuania Ekwordan design tosaru Voitoria goegena Aito disume din boron Roia viva viva São João Matyak kopelang galon Nove zaui ai zailya gara Ambe pono sanna wode jona Sorpotel to sot bazla para Aito dis wollo botota Zorni eka goi kara Bai dudia marun bai che udok natau Ityak hiya chi parampara Aito dispoșel monoia Urechi dezatrateza Muzgva stakatara koru Natoya tuania Ekwordan design tosaru Voitoria goegena Aito disume din boron Roia viva viva São João Aizami koshin boron Umedinie kota katar Aito dispalea meona Dikun disaito mojensa São João che festa murnon Ile she copa che mar Hason keron moza korun Disaito koria pasar Aito dispoșel monoia Urechi dezatrateza Muzgva stakatara koru Natoya tuania Ekwordan design tosaru Voitoria goegena Aito disume din boron Roia viva viva São João Viva viva São João Viva viva São João Viva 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 São João Viva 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 O angazoia sto gloga Viva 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 Umegina toya tuania Viva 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 muron viva São João Indie jama partunda keti Sobit sundor goa amto gaw Koyan sogli sangatan dieta Hindu Muslim ani Kristau Sangatan festa purbo gazoita Kuincha hi dorma chuzau Gaunche zaui es ma wordia yeta Bai che udok na won utta São João Aito dispoșel monoia Urechi dezatrateza Muzgva stakatara koru Natoya tuania Ekwordan design tosaru Voitoria goegena Aito disume din boron Roia viva viva São João Viva São João! Oh, Gabi! Oh,
सेम आता 1 2 3 मोरी भूतो बदली जरा ते पतासाचे झालं नಮಗೆ पतास ती कातो नाही पतास घ्यायला ना 3